Hi guys, welcome back again on my channel Just Nice राधे राधे. तुम्ही जी अटॅच फोटोज आहा पळय ती न्यूज पळयली आसतली. आय स्टील वॉन्ट मनोज एज एन CM. म्हाका एकूच ताका सांगपाचें आसा की जेन्ना तुवें जे तुमच्या भितर जें कितें डिस्कशन जालें त्या ग्रुपान तुजें कितें कितें जालें पळय तें शेअर करपा नाशिल्लें. मागीर तूं कितलीं आश्वासनां दी, कितलें कितें दी, तेजेर लोकांचो ओपिनियन चेंज जालो, तेजेर कितें कितें न्यूजो स्प्रेड जाल्यो, कित्याक तुमच्या एकामेका भितर पटना. आनी हांव सदांच म्हणटा गोंयचे यंगस्टर्स आसता पळय, गोंयचो नवो फेस आसा पळय तो यंगस्टर्स आसूं जाय, कित्याक आमकां खबर आसता आजकाल कितें जाता तें. जे जाणटेले कितले वर्सां गोंयाची वाट लावपाक उठलेले आहा म्हणून घाटयांची वोट बँक गोंयान हाडलेली आसा आनी तेच घाटया खातीर गोंयकारांक त्रास जाता. एम्प्लॉयमेंट झिरो म्हणून खंय तरी आमचे गोंयकार भाव सगळे मस्कट, दुबय, एब्रॉड वयता. रिजन हें आसा कितें गोंयान कितलेंय काम कर आमची सॅलरी व्हडली वाडना. आनी हांव म्हाजो पर्सनल एक्सपिरियन्स सांगता. गेल्ले कितलेच वर्सान ना काम करून सुद्दां म्हाजी सॅलरी सुद्दां क्लोज टू 50 आहा. आनी 50,000 घेवन तेंच एज्युकेशन करून तेंच कशें आहा इंजिनियरींग हें तें करून आमकां इतलें हें मेळटा. आनी मागीर खंय तरी आमी खंयचेर भुरग्यांचेर विश्वास दवरून त्या भुरग्यांक सपोर्ट करता पळय तेच भुरगे खंय तरी कशा दुसऱ्याचें आयकून या पावराचे भूक येवन ते आपले विचार बदलता आनी खंय तरी प्रेसान आपले व्हिडियो व्हायरल करता या खंय तरी शेअर करता इन्फॉर्मेशन. पळय कशें आसता, एक तुवें गोश्ट केलेली ती विसरोंक शकना. सो सदांच श्री कृष्ण श्री नारायण जें कितें म्हणटा पळय, उलयल्लें उतर वाचा आपली कंट्रोल करप. राग कितें आसा पळय तो कंट्रोल करप. आतां तुका राग येयलो त्या रागाचो रिस्पॉन्स दिवप ना, ताचो टायमान दिवप. तेन्ना तुका रियलायजेशन जातलें आपल्या राग कित्याक येयलेलो, राग खंय येवं जाय आशिल्लो या ना येवं जाय आशिल्लो. आनी हेंवूय बीन सांगता कशें आहा जनहिता खातीर. आनी जंय खंय जिवाची हत्या ह्या मनशाची हत्या जाता पळय थंय तुजो राग दाखोवप, तेजे जीव वाचप इम्पॉर्टंट आसा. मागीर तें रौद्र रूप घेव तूं या कितेंय रूप घेव. कशें आदी अनंत श्री महादेवाचें हें उतर आसा की तूं खंयच्या जिवा वाचयता म्हटल्यार तूं तिंका मानता. आनी जर तूं स्वता जर कट्टर हिंदू म्हणटा जाल्यार तूं तेंचे गायडलायन्स फॉलो करूं जाय. मागीर ती ब्रिटीश जी आमचेर कशा फोर्सान अप्लाय केल्लेलो जो लॉ सिस्टम आहा बरो आहा ती मान या ना मान, पूण तूं जर हिंदू आहा जाल्यार हिंदुत्वान मान. हें म्हाजें अंडरस्टँडींग आहा. आनी सदांच अशें आसा की मनीसपण म्हाज्या खातीर सदांच पयलें येता. कित्याक हांव मनशाक मनीस म्हणून असो हांव मनीस म्हणून मानता. कित्याक मनीस मनशाक हेल्प करता, देव मागीर येता. आनी मनशानूच देवाक घडयला आनी देवान मनशाक घडयला हें आमकां अंडरस्टँड जावं जाय. जें कितें पॉलिटिकल गेम्स आतां गोंयांत चल्लेली आसा, कित्याक जे जनरल एसेंब्ली इलेक्शन आहा पळय ते लागीं पावलेले आसा म्हणून खंय तरी मागीर ते कशें लॉ सिस्टम हें तें दाखोवपा खातीर आनी तितून आमकां क्रायम्सूय बीन रिवील जाता. हें आमकां समजूं जाय की जें कितें हें करता पळय कोण ते सगळे पॉलिटिकल गेम्स आसा. आनी ते पॉलिटिकल गेम्सा खातीर आमकां खंय तरी फाल्यां त्रास जातले. आनी फाल्यां आमकां कशें आहा आमचें फ्युचर जर राखपा आसा जाल्यार आमकां तो नवो फेस, नवी गोंयची सुरवात हें आमचो मोटो दवरून नवे मनशाक इलेक्ट करून हाडपा जाय. आनी जर इलेक्ट करून हाडिना न्ही जाल्यार नन ऑफ अबाव कशा कॅन्डिडेट रावत ना जाल्यार नन ऑफ अबाव म्हणून ऑप्शन आसता. आनी गोंयच्या पुरे जनतान जर नन ऑफ अबाव दामलो न्ही जाल्यार ते रिइलेक्शन जाता. मागीर ते जे कोणी ते यूथ आहा पळय जे इलेक्शनाक रावपा तेंची इच्छा जाहीर करता पळय ते इलेक्शनाक रावपाक शकता. आनी म्हाजें हेंच म्हणणें आहा तुमकां सगळे गोंयकारांक की जी तुमची युनिटी आहा पळय ती ब्रेक करपा खातीर भरपूरशे मिनिस्टर्स आहा, भरपूरशे पॉलिटिशियन्स आहा, ते भरपूरशे काला जादू हे ते सगळे करता. ते स्वता ब्राह्मण्स आसून सुद्दां भरपूरश्यो गोश्टी करता. आनी श्री नारायणान सांगलेलें आसा, श्री कृष्णान सांगलेलें आसा तेजे भगवद्गीतेन कितें ब्लॅक जादू, काला जादू कितें म्हणटा पळय ते आमच्या धर्माक न्ही आनी ते खंयच्याच मनशाक पचना. केन्ना ना जाल्यार केन्ना ते रिवर्सान येता. कित्याक कर्मा इज एट लास्ट युअर ट्रूथ. कर्मा तुका भोगपाकूच पडटा. सो हांव सगळे गोंयच्या जनतेक एक सांगता, तुमचो एक विचार आहा पळय नवो फेस, नवी गोंयची सुरवात, हेजेर तुमी ठामपणे रावा. हांव तुमकां उतर दिता, तुमचें फ्युचर आहा पळय तें बरें जायना जाल्यार पळय. हांव कोणाक सपोर्ट करिना, खंयच्या पार्टीक सपोर्ट करिना, खंयच्याच इंडिविज्युअलाक सपोर्ट करिना, पूण तुमचो विचार मेन इम्पॉर्टंट आसा.
म्हणून हांव म्हाजे व्हिडियो घालता. पण हांव वायट दिसला जाल्यार आय एम सॉरी. आनी व्हिडियो चड वाडयना. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.